deep within my heart I worship you. Jesus, worship you with all my strength and might. I worship you. Join with the hosts on high. I worship you. Jesus, I come to worship you with all my strength and might. Worship you. Join with the hosts on high. I worship you. Jesus, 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 my heart. Jesus, Jesus, my in spirit and in truth I worship you. Call on my soul to rise, I worship you. Jesus, I come to worship you. In spirit and in truth I worship you. My soul to rise, I worship you. Jesus, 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 Jesus.
Jesus, Hallelujah. हालेलुया. We are so happy to come back to you. परत तुमच्या समोर येऊन आम्ही एकदम खुशाल भरीत आसा. And we are in a process that we all are coming and facing new challenges, new times and tough times. आम्ही सगळी एक गडीचाराच्या वेळेन आसात, जे वेळेन आमकां सर्वांकूच एक आव्हान, नवे संकश्टां, नवे आगोड वेळान आमी आसात. Today I am so happy to be with you, आनी तुमच्या वांगडा आसूंक हांव एकदम खुशाल आसा. both me and my wife हांव आनी म्हजी पत्नी and the team working here. आनी आमचे वांगडा जी पंगड आसा, And, वावराडी आसा. And I want you to turn to you, whoever is sitting side of you, and say, you're going to have a good time. म्हाका जाय की तुमचे कुशीक कोण बसलेलो आसा ताका तुवें पळोवचें आनी म्हणचें की म्हाका म्हजी आशा जावन आसा की तुका एक बरे वेळ तुका घडोवन येवच्या. Tell them, smile. आनी तांकां सांग हांस. Yeah. Ask. हांस. सारकें आसा मरे. Okay. Hallelujah. हालेलुया. Yeah. Today my topic is to do with renewing your mind. आयचो संदेश म्हजे जावन आसा की मनाची नवसरणी ओ नवजागरण करप. Many times that we have so much in our mind which is negative or which will keep you down, or these thoughts are there inside, and you need to, it's like if you have one negative thought, you need to put 10 positive thought to remove one negative thought. आनी सबाज जाणां आमच्या मनान हे भाशेन नवकारी चिंतना आसा आनी इतके ते आसा की अशें की जरी तो 10 नवकारी एक हयकारी चिंतना घडोवन हाडपाक 10 न्हयकारी चिंतना आसात. And I need to paint a new picture in my mind, create new imaginations, new understanding into every area of my life. आनी गरज आसा की हांवें म्हाज्या मनान एक नवें चित्र हांवें पितारून हाडूंक जाय, एक नवी कल्पना, एक नवे विचार म्हाज्या मनान हांवें घडोवन हाडूंक जाय म्हाज्या जिविताच्या दर एक क्षेत्रांनी. We see many times that people's life are not successful, or they might be educated, and many times it is the words spoken over their lives that many times have an effect. आनी सबार फाटी आमी पळयतात लोक इतके शिकलेले आसात पूण ती असफल आसात कित्याक तांच्या जिविता वयर थोडी उतरां उलयल्लें आसा त्या पासत. Many words were said about your life. आनी तुजे जिविता विशीं जायती उतरां उलयल्लें आसा. Sometimes your house, your father, mother might have done something wrong to the neighbors, and those people must have come and cursed your home. घडीत तुज्या घरानूच तुजे आवय बापूयन शेजाऱ्यांक कितें तरी वायट केल्लें आसा आनी ते शेजारीन येवन तुमचे घराब्याचे श्राप घातलेले आसा, श्रापीत उतरां उलयल्लें आसा. Sometimes it's your own parents. आनी ती तुमचीच आवय बापूय जावंक शकता. Many times it's your own father, mother, or grandfather, or your own brother, sister, somebody elder to you, or even the neighbors, or somebody doesn't want your life to be successful, done witchcraft over life. And many of these things matters of what words are spoken on your life. तर तुजीच आवय बापूय जावंक शकता, आजो आजी ओ तुमची कोण वडील आसात ओ तुमचे शेजारीन जी सोदतात की तुजे बरें जावचें न्हय म्हूण तांच्यांनी थोडी उतरां ओ खूब उतरां उलयल्लें आसा तुमच्या जिवना वयर. Sometimes as you are growing up, you go for advice to people. आनी खूब फाटी जेन्ना तुमी वाडटात तुमी दुसऱ्यांशी वयता सलाह मेळच्या And खातीर. many times the advice is putting to you that you can't do that. आनी खूब फाटी असले सलाह तुमकां मेळ्ळे आसा की जे चुकलेले आसा अशें तुमकां सलाह दिता की तुमकां ते केन्नाच जावचें ना, केन्नाच घडोवन येवचें ना.
So now what we hear all around us is actually words spoken into our minds. तर आतां जे आमचे भोंवतीन आमी पळयतात ते खरें म्हणल्यार जावन आसा जी उतरां आमच्या जिवना वयर उलयला आशिल्ले पळय तीच. See, before the coronavirus, our life way in a different way. तर हे पळयात की कोरोना व्हायरस हे येवचे पयलीं आमचे जीवन दुसरे तरेन वावरतालें. We all happy, enjoying our lives, enjoying our work, and enjoying the word of God. आमी एकदम खुशाल आशिल्ले आमचे जिवना वयर आमी मजान सारताले आमची प्रार्थनाचे जिवना वयर आमी मजान सारताले. And we knew, that the word of God has power and it worked in each of your lives. आनी आमकां माहिती आशिल्लें की देवाचे उतराक सामर्थ आसा, बॉल आसा आनी तेच उतर तुमचे जिवनान बॉलान काम केल्लें आसा तें आमी पळयलां आसा. Now what has happened? पूण आतां कितें घडलां Things are changing everywhere. आनी सोर भोंवती सोर जाग्यार वस्तू बदलता, परिस्थिती बदलता. The economy is collapsing. आनी जे पयशांची परिस्थिती आसा संवसारान ते देंवता, ते सोकला वता. Businesses are collapsing. आनी धंदे जे आसात ते सोकला पडटात. It's like after another 6 months to 1 year, what is going to happen? आनी अशें की 6 म्हयने ओ 1 वर्सान भितर जाले उपरांत कितें घडटलें. Are you prepared for that? सो त्या खातीर तुमी तयार आसा Are you strong about that? आनी त्या विशीं तुमी बलवंत आसात. Or are you being blown by the winds that are coming all around you? ओ तुजे सोर भोंवती जो वारो येता त्या वाऱ्यान तुमी उफेतात. Today we see, whatever we see, it's like it can affect our minds. आनी आयज आमी पळयतात जें कितें आमी पळयता तें आमचे मनाचेर परिणाम हाडूंक शकता. Psalms 64 verse 3. स्तोत्रां 64 verse 3. Yeah. Who sharpened their tongue like a sword and bent their bows to shoot their arrows. तर सादी भाशेन आपल्यो जिबो पाजून काडटात, बाणावरी आपली विकाळ उतरां सोडटात. We see here that these are like bitter words on your life. आनी आमी पळयता ही जावन आसा कोडू उतरां, विकाळ उतरां तुजे जिवनार सोडलेले आसात. We see many times in life that there are people, it's like they feel because of what has happened before, they feel that they can't do that. आनी हे पळय लोकांच्या जिवनान कितें घडलां पळय त्या पासत तांकां दिसता की फुडें तांकां करूंक जायना, वचोंक जायना. Proverbs 12 verse 18. मुन्याचें पुस्तक 12 18 There is one who speaks like the piercing of a sword, but the tongue of the wise promotes health. ओ विचारी उतरां तरवारी भाशेन तोपतात, पूण शाण्याची जीब पिकवणी हाडटा. Yeah. Words can destroy you, words can bring health to you. आनी उतरां तुमचे निसंटण करूंक शकता आनी उतरां तुमकां भलायकी ओ पिकवणी हाडूंक शकता. You see, many things happen in life if your words are always positive. आनी हे पळयात सबार वस्तू तुमचे जिवनान घडोवन येता जरी तर तुमची उतरां हयकारी आसा जाल्यार. We see some people, they will always speak good words. आनी थोडी मनशां आसात ती सदांच बरी उतरां उलयतात. No matter what it is, even if they have to correct somebody, they will put it in such a way where you still feel that there is pleasantness in what they speak. आनी ती कितेंय कितें जाल्यारूय ती कोणाची निठावणी करूंक सोदता जाल्यारूय ती ते भाशेन उलयतात की ते आयकपाक तांची निठावणी बरे भाशेन घेवंक जाता. Proverbs chapter 16 verse 24. मुन्याचें पुस्तक 16 24 Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. माय सुत्रां एक मोवाची पोळी कशी
खावंक सुवादीक आनी कुडीक पौश्टीक. You see, words can raise somebody, words can destroy somebody. हे पळयात उतरां कोणाक तरी वयर काडूंक जाता ओ कोणाची निसंटण करूंक शकता. And that's why what we hear now, they are words speaking to our lives. आनी त्या पासून जी उतरां आमी आयकतात ती उतरां जावन आसा जे आमच्या जिवनाचेर उलयले आसात. Whatever is happening around is affecting our minds, or there was a negativity in the mind, that is becoming more. आनी जे कितें घडटा त्या विशीं ती उतरां आमची मनाचेर परिणाम हाडटा वो आमचे मनान आदी पयलीं जी न्हयकारी परिस्थिती आशिल्ले ते आमच्या मनाचेर परिणाम हाडटा. So words can, hurt our emotions, hurt our feeling, or, it can encourage us. It is up to us to accept what people say and not accept what you want, and even not accept certain people what they say. आनी थोडी उतरां आमकां जे उलयलें आसा ते आमचेर आसा थारायलां आसा. जी नाकारणी उतरां आसा ते स्विकारचे ओ जी बरी उतरां आसा स्विकारचे आमचेर थारायलां आसा. You see, God, whatever He has promises about your life is true. आनी हे पळयात देवान जे तुजे जिविता वयर बसयल्लें आसा ते सत जावन आसा. You see, one of the problems people have is that they get anxiety in situations. आनी एक संकोच जे लोकांक घडटा ते जावन आसा की तांचे परिस्थितीन ती उचांबळीत जातात. Whatever happens, they go up and down. ती उचांबळीत जातात आनी खंय ती बरी जातात. It is many times dangerous. In those times, you might speak the wrong thing or do the wrong things or make a wrong decision. तसले मनाचे स्थितीन एकदम भयंकृत कित्याक त्या स्थितीन तुज्यान चुकीची उतरां उलोवंक जाता ओ चुकीचे निर्णय घेवंक शकता. Isaiah chapter 26 verse 3. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. जांचे मन तुजे थीर दवरलेलें आसा तांकां तूं पूर्ण शांतीन जिवंक दिता कित्याक तांचो विश्वास तुजेर दवरलेलो आसा. You see, God wants your mind in the midst of every situation to have peace. हे पळयात देवाची इच्छा जावन आसा दर एक परिस्थितीन तुका शांती आसची Because you trust Him. कित्याक तूं देवाचेर विश्वास दवरता म्हण. So in the midst of turmoil and things happen, you can be still at peace and perfect peace. तर उचांबळेन आनी परिस्थितीन मदेकात ह्या सगळे परिस्थितीन तुज्यान शांतीन जिवंक जाता. And for that to happen, you must, train your mind, discipline your mind. आनी ते घडोवन येवच्या खातीर तुवें तुजे मनाची परीक्षण करूंक जाय. तुजे मनाची तुवें परीक्षण आनी तुवें ती शिक्षा करूंक जाय. To trust God in everything. आनी दर वस्तून तुवें देवाचेर विश्वास दवरूंक Whatever जाय. happens, you rely on God. जी कितें घडटा ते सोर वस्तून तुवें देवाच्या आदारान रावंक जाय. And our thoughts should be maintained in what God wants to say in every situation. आनी आमचे जी चिंतना आसा आमी स्थिरपणान दवरूंक जाय दर परिस्थितीन देवाक कितें जाय पळय तें त्या प्रमाण. And because of you trusting, आनी कित्याक तूं देवाचेर विश्वास दवरता म्हण it's like, I know of a husband and wife. आनी हे परी जावन आसा की म्हाका एक बायलाची म्हायती आसा. And the husband has always been a very lazy fellow. आनी सदांच तो आवशेपणान जियेतालो. But the wife is a praying person and very hard working तर person. आळशी मनीस जावन पूण ताजी बायल सदांच एकदम काम करताले आनी एकदम विश्वासान देवाचेर रावताले. And we see that it is so difficult, for the wife, because he doesn't want to work, or if he goes somewhere to work, he always say it's not a good job, or I can't do this work, or I'm not well, putting all the burden on the wife, because the wife is
is a virtuous woman. She puts in everything to run the family. आनी हे पळय हे इतके आगोड परिस्थिती जावन आसा कित्याक जिसर वो आळसी मनीस वयता खंयचे कामाक तो वयता जाल्यार सदांच ताका नीब आसा की ताका तें काम आवडना ओ ताका तें कामाचेर बरें दिसना ओ ताका हे भाशेन संकोश्ट आसा आनी कित्याक ही ताजी पत्नी एकदम गुणेस्त बायल म्हूण आनी ते सर्व आपले सामर्थ्येन ह्या परिस्थिती खातीर वावरता. They are staying in a rented house. आनी ती भाड्याक रावतात घरान. And now with these things happen now. आनी हे सगळे आतां घडोवन आयला. Jobs are laid off. आतां कामूय ना. But what I saw in that lady, her trust in God never wavered. पूण त्या बायलेन हांवें पळयलें की ताजे विश्वास देवाचेर सदांच स्थिर आशिल्ले. So the place where she was working, that place closed down. तर ते जे जाग्यार ते काम करताले ती बायल तो जागो बंद जालो. But see the favor of God. पूण देवाचो फावर पळय. The owner put her into another place of work. तर त्या जाग्याच्या मालकान ताका दुसऱ्या जाग्यार कामाक दवरले. Because she leaned on God. कित्याक ती बायलेन देवाच्या आदारान ती जियेली. And with whatever salary she is getting, आनी जितके ताका जोड आशिल्ले पळय she is not a highly educated person. तितके ताका व्हड शिकप ना. With that amount, she can pay the rent, she can, feed her husband and 2 children. तर जितके ताका जोड आशिल्ले पळय तेच जोडीन ती आपले भाडे फारीक करताले आनी आपल्या घोराब्याक ती जेवण दिताली. And I had met her in these times. आनी ह्याच वेळान ती म्हाका मेवली. I saw her trust is so much on God. आनी हांवें पळयलें की तिजो विश्वास इतके देवाचेर स्थिर आसा. She is not shaken. आनी ती हालोंक ना. She knows the situation is so tough. ती जाणा की परिस्थिती इतके आगोड आसा. Because she has made up her mind. Her mind is renewed with the word of God. कित्याक तियेन आपलें मन थारायिल्लें आसा आपल्या मनाचें नवसरणी केल्लें आसा देवा वांगडा. Matthew chapter 11 verse 28 to 30. मॅथ्यू 11 आवेसवड 28 ते 30 वड. Come to me, all you who labor and are heavily laden, and I'll give you rest. Take my yoke upon you, lean on me, for I am gentle, lonely in heart, and you will find rest in your souls. For my yoke is easy and my burden is light. सगळे तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या भाराक खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव दुलोप आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी वाहूंक हळू म्हजें ओजें. Jesus promises something. जेजू आमकां कितें तरी भासायता. You have to come to God. गरज आसा की तुवें देवाशी येवंक जाय. Go to God. देवाशी वसोंक जाय. Come to Jesus. जेजूशी येवंक जाय. Now when God himself is telling you to come, you need to go. जेन्ना देव खास तुका सुचयता येवपाक जाल्यार गरज आसा की तुवें वसोंक जाय. He says you all are in labor, you are struggling, you all are working hard, you all are tired. तो म्हणटा की तुमी कश्ट करतात, तुमी ओज्याच्या भारा खाला वावर करतात, तुमी थकलेलीं आसात. And he says you take my yoke. आनी तो म्हणटा म्हजें जूं घे. For I am gentle and lonely in heart. कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो. And you'll find rest for your souls. आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. See, we need rest. आमकां विसवाची गरज आसा. Rest is given by God. देव आमकां विसव दिता. It is given by Jesus. जेजू विसव दिता. Jesus has taken the burden of this world. जेजून ह्या संवसाराचो भार आपल्याचेर घेतलेलो आसा. Jesus has taken burden of every situation that is come and that is going to come. जेजून दर एक परिस्थिती जे चालू आसा आनी येवचे आसा ते सगळे भार आपल्याचेर घेतलेले आसा. I've seen many people हांवें सवार जाणांक पळयलें आसा.
after they came to Jesus, जेजूशी आयले उपरांत they look so relaxed. एकदम ती शांत आसा. But they are not relaxed before. पूण ह्याचे पयलीं ती शांत नाशिल्ले. They learned the word of God पूण देवाचे उतर शिकोन and they are happy. ती खुशाल जाली. They are seeing things to happen and things to come. आनी ती आपल्या दोळ्यांनी पळयता जे वस्तू येवपाची आसा आनी घडोवन येवचे आसा. And today God is asking you, आनी आयज देव तुका विचारता whatever your situation you're going through, तुजे परिस्थितीन सान तू कितें आसा कितें पसार जाता ते. maybe you have gone to Jesus or you are a Christian or you are believing in Jesus, but sometimes there'll be some things in your mind you still need to come to Him. आनी घडीत तू जेजूशी तू वेता ओ तू पावलेलो आसा पूण तरी पूण कांय वस्तू आसा जे आजुनूय तू देवाशी आडोंक जाय आनी येवंक जाय. 1 Peter chapter 5 verse 7. पयली पेद्रूची चीट 5वे आवेसवड 7वी बोडी. Casting all your cares upon Him, for He cares for you. सगळो तुमचो भार ताजेर तुमी घालचे कित्याक तो तुमचो हुस्को करता. You see, God is asking you that what burden you are having now, देव तुमकां आयज विचारता जे तुमचे ओझे आसा give it to Him. देवाक तुमी दिवचे. Now He is God, He is the Son of God, He is asking you that you do this. तर तो देवाचो पूत तो आनी तो तुमकां विचारता की तुमी हे करची गरज आसा. And today the mind is the most important thing. And Your mind, your soul is the most important thing. आनी आयज तुमचे मन एकदम म्हत्वाचे, तुझे मन व तुजो आत्मो एकदम म्हत्वाचे. So give your burdens. तर तुझे ओझे ओ भार तुमी दिवचे. Turn to somebody and say, give your burden. तर कोणाक तुवें पळोवचे आनी म्हणचे की तुजो भार तुवें दिवचे. Yeah. जेजूक दिवचे. जेजूक दिवचे. Yeah. तुजो भार गोवाचेर, बायलेचेर, भुरग्यांचेर ना. पयलो देवाचेर दिवंक जाय. So your burden is not to be placed on your husband or your children first, but it has to be placed on God first. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. So how many of you want to give your burdens? So- We've heard this scripture so many times, but scripture is God's word. Every now and then you'll find that you need God's word, the same word once again. तर ये शास्त्र आमी कितके पाटी आयकलेले आसा पूण देवाचे उतर जितके पाटी आमी आयकता आमकां वळख मेवता की भोवन आमकां देवाचे उतर आयकची गरज आसा. I came to Jesus for this work and it did not happen. हांव जेजूशी आयले हे कामा खातीर पूण तें काम घडोवंक ना. I prayed for something, it did not happen. हांवें कित्या खातीर मागणी केले पूण म्हाका जबाब मेवंक ना. Today my situation is difficult and where is Jesus? आयज म्हाजी परिस्थिती आगोड आसा आनी जेजू खंय आसा. I need now money, where is Jesus? आनी म्हाका पयशाची गरज आसा आतां जेजू खंय आसा. I have children, I don't know how to go about this. आनी म्हाजी भुरगीं आसा आनी त्या विशीं कशें हांवें फुडें सरचें म्हाका म्हायती ना. Whatever money I had, it is in the lockdown, all the money काबार. जे कितें म्हाजे कडेन पयशे आशिल्ले लॉकडावनाच्या वेळान ते सगळे काबार जाले. And now I'm thinking from where will the money come? आनी ते सोबतकूच आतां हांव चिंता आतां खंयसान म्हाजे कडेन पयशे येतले. Jesus, where are you? जेजू तूं खंय आसा. There are so many people who are like this. आनी कितकी सबार जाणां आसात हे भाशेन चिंतात. They will come to Jesus and if what they ask, it doesn't happen, they don't go after Jesus. आनी ती जेजूशी येतात आनी जे कितें ती मागतात जरी तर ताजो जबाब तांकां मेवना जाल्यार त्या उपरांत ती जेजूचो पाटलाव करूंक सोडटात. And they keep praying and it is not happen. आनी ती मागणी करतात आनी ते So घडना. they already start saying, अरे माझ्या कामच जांगना रे, हे जांगना, हे मागले, ते सांगलेले, so I asked for a girl, I want to get married, it did not happen. I asked for a boy, I asked for a car, so long I'm praying, it has not happened only. तर तांच्यांनी आदींच पयलें तांच्यांनी शुरू केल्लें आसा कबूल करपाक की हांवें मागणी केले हें काम जावंक ना तें काम जावंक ना. हांवें लग्ना खातीर चेडवाक मागलें पूण चेडूं मेळोंक ना आनी हें जावंक ना तें जावंक ना अशें तांचें उलोवप चालूच आसा. Philippians chapter 4 verse 6. फिलिपियनचें पुस्तक
chapter 4, verse 6, 7. चौथे हावे स्फोट 6:7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. कसलेच हुस्के काडू नाकात. सगळ्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलेय देवाक कळीत करात. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावनी. आनी आमच्या गिन्याना परस वर्ती देवाची शांती तुमची मना आनी काळजां जेजू क्रिस्ता सोवे राखतली. Hallelujah. हालेलुया. Do not be anxious, आनी तुमी उचांबळीत जावचे न्हय, but in everything prayer and supplication with thanksgiving. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावनी. Whatever you need and you ask, thank God for it first. आनी जे कितें तुमकां गरज आसा आनी त्या खातीर तुमी मागणें करता ताजे पयलीं तुमी देवाक दिनवासनी करची. Do not be anxious. आनी तुमी उचांबळीत जावचे न्हय, हुस्के Hallelujah. खोती Praise the Lord. काडचे Jesus, न्हय. माझे हे काम करते कर. Hallelujah. Praise the Lord. Rabba shakara bataba. And your mind is thinking of something else. आनी तुमी तुमचे मना दुसरेच कितें विचार करता आनी तेच विचारान तुमी देवा कडेन मागता, प्रार्थना करता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देवा म्हाजें हें काम कर, तें कर, आनी तुजें मन दुसरेच कडेन आसा. See, you have peace in you. हे पळय, तुमचे भितर शांती आसा. So you cannot be anxious. You have peace, but you get into prayer. तर तुजे कडेन शांती आसा तर तुजें हुस्के खोंत करचें न्हय, कित्याक तुजे भितर शांती आसा तेच शांती तुवें मागणी करची. Most of you all have received things even without asking. God has given to you. आनी सबार जाणां तुमकां मेळल्ले आसा आशिर्वाद आनी वस्तू मेळल्ले आसा विचारी नासतना, ह्या विचारी नासतना देवान तुमकां दिल्लो आसा. And this is a testing time. आनी हो जावन आसा परीक्षाची You're वेळ. going through a test now. आनी तूं एक परीक्षांतल्यान Or you're पासार going through जाता. a tough time. ओ तूं एक आगोट परिस्थितींतल्यान पासार जाता. And you need God really. आनी तुका गरज आसा खरें म्हणल्यार देव तुजे वांगडा आसा. God's peace will rest on you. देवाची शांती तुजेर थारलेलो आसा. I remember when I started the ministry, म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांवें सेवा सुरू केली. there was persecution, there was problems, there was so many things that happened. दुमाळो आशिल्ले, संकश्ट आशिल्ले आनी सबार परिस्थिती घडले. And people told me, whatever is happening, how come you are so peaceful? आनी लोकांनी म्हाका अशें म्हटलेलें की इतके घडोवन येता पूण तरी पूण तूं एकदम शांत आसा. Because it is God who gave me the peace. कित्याक देवान म्हाका हो शांती दिल्लो. And I know my wife was praying, there was a team praying, there were so many of us. And- So I was relaxed. आनी हांव जाणा आशिल्लो की म्हजे पत्नी मागणें करताले, आमची जी पंगड आशिल्ली ती पंगडी मागण्यांत सारताले. सो हांव एकदम शांतीन आशिल्लो. So when you have that peace, you will have your own understanding that God gives you. तर जरी तर तुजे कडेन शांती आसा जाल्यार तुजे खास तुजे सजमणी आसतले जो देव तुका सजमणी दिता. And your hearts will be guarded. आनी तुमची काळजां राखून उरतले. And your minds through Christ Jesus. आनी तुमची मनां राखून उरतले जेजू क्रिस्ता उदेशीर. So I want you to realize these things. तो म्हाका जाय की हे वस्तूची तुमकां ओळख मेळची That God has given you the peace. की देवान तुका शांती दिला Do आसा. not be anxious. तर तुमी उसके खुंत करी नाका. Today, whatever is in your mind of the As- old of the past, आयज जे कितें तुमचे मनान आसा आदले जिविताचे इतिहासाचे we are going to get it down. आयज ते आमी सगळे सोकला हाडटले. We are going to change some things for you. आनी आयज थोडे वस्तू तुमच्या खातीर आमी बदलून हाडटले In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान. Whatever you are going through today, जे कितें आयज तूं तुजे जिवनान घडटा speak God's word for your situation. तुज्या परिस्थिती खातीर तुवें देवाची उतरां उलयची. And don't argue. आनी वाद विवाद करी नाका. Don't get into arguments. आनी वाद विवादान भितर सरी नाका. Because many times your mind can think in a particular way because it is built up in the mind.
तर सोबार पाटी तुझे मन फकत एकेच भाशेन चितूंक शकता, कित्याक तुझे मन त्याच भाशेन बांदून हाडलेलें आसा. Because your mind structure, there are certain bricks which are built up over there, and it is called a stronghold. You know, it is fixed in your mind. सो तुझे मनान जे कितें विटान बांदलेलें आसा ते जावन आसा एक बांदपास जे एकदम बलवंत तरेन बांदलेलें आसा. And these things in your mind, that whoever might tell you anything, you'll be the same. तो तुझे मनान जे बांदपास आता आसा त्या खातीर कोणी तुका कितें सांगीत कांय फरक पडना, तूं आसा पळय तसोच तूं आसतलो. And these strongholds are to do with something right from small you, where it is fixed in your mind. आनी ही बलिश्ट जे बांदपास आसा तुजे मनान ते जावन आसा जेन्ना तुजे आदले जिवितान कितें उलयलां आसा त्या खातीर. And strongholds are built through a process, through a period of time. आनी जी बलिश्ट बांदकाम ओ बांदपास बांदलेली आसात ओ बांदून येतात ती एके वेळान ती बांदून येतात. Repent and start thinking in a different way. सो पश्चाताप करात आनी नवे तरेन चिंतपाक सुरू कर. James chapter 4 verse 7 says, therefore submit to God, resist the devil and he will flee from you. अशें तर देवाक खालती जायात, देंवचाराचे झूज करात आनी तो तुमचे थावन पळोवन वेतलो. There can be demonic spirits that can come into your life or attack you in different ways. तर वायट आत्मे ओ वायट शक्त्यो तुजे जिवनान येवंक शकता आनी दुसरे तरेन वेगवेगळे तरेन तुजेर आक्रमण करूंक शकता. It is right from your childhood, it has gained access into your mind. तो तुजे तरणाटे जिवितांत सान ते रीक घेतलेले आसा आनी तेन्ना सान ते सुरू जाल्ले आसा. You have to start renouncing it. तो गरज आसा की तुवें ते नाकारूंक जाय. Yeah, that would open doors that you put these things away. आनी जी दारां उक्ती जाल्ले आसा गरज आसा की तुवें ते सगळे धांपूंक जाय, पयस दवरूंक जाय. What is a stronghold? तर बांदपास कितें जावन आसा? It's like a house in your mind. It is built up together and it's a stronghold. आनी बांदपास जावन आसा तुजे मनान एक घर भाशेन जे बांदून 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 हाडलेलें आसा तुजे मनान. And these are basically thoughts that make it. आनी बुन्यादीक तरेन ही जावन आसा विचारान ती बांदून हाडलेली आसा. And we need to dislocate these thoughts. आनी गरज आसा की आमी ही जी चिंतनां आसात ते आमी तोडून उडोवंक जाय. Today, see whatever is happening, आनी आयज पळयात जें कितें घडटा, our mind reacts to whatever happens. जें कितें घडटा आमचें मन रोखडेंच आमचें मन ताजो जबाब दिता. We need to use the word of God in everything that we see around us. गरज आसा की दर परिस्थितीन आमच्या सरभोंवती आमी पळयतात आमी देवाचे उतराचे उपयोग करूंक जाय. And we need to take away and renew our mind. आनी जें कितें आसा तें आमी ते पयस धाडूंक जाय आनी आमच्या मनाचे नवसरणी करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. We need this so much in these days. आनी एकदमच गरज आसा आमकां ह्या दिसांनी You need to study God's word. देवाचे उतराचे अभ्यास आमी करूंक जाय. The Bible says that we need to be praying with आणि supplication. पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की आमी मागणें करूंक जाय आनी दिन वासनेन आमी मागणें करूंक जाय. And I encourage you that. आनी आयज हांव तुमकां ह्या बाबतीन उमेदीन हाडटा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Many times, one of the most difficult things people face is being corrected by someone. आनी सवार फाटी लोकांक एकदम आगोड लागता जेन्ना कोण तरी तांची निटावणी करता. But it is God's word. God's word will correct you. It will change you. It will edify you. It will make you a new person. पूण हें जावन आसा देवाचे उतर तुमची निटावणी करतलेच आनी देवाचे उतर तुमची सुदारणी करतलेच. Many times people come to God and they feel that everything is going to be attractive. आनी सवार फाटी लोक देवाशी येता आनी देवाच्या उतरांशी येता आनी तांकां दिसता की सगळें एकदम सोबीत आसा. And what I would say is that
And many times, you know, the way you get words, sometimes maybe the correction is too hard for you, or maybe your leader has spoken hard to you and it's difficult to take for you. आनी एक कितें की अशें जेन्ना तुमची निटावणी जाता वा तुमची जी वडील आसा एकदम खर तरेन ताणें तुजे कडेन निटावणी केल्ली आसा, You must look to Jesus, गरज आसा की तुवें जेजूचेर लक्ष दवरूंक because it जाय. is God who will raise you up in the midst of you if you are able to take it. कित्याक जरी तर तूं ती निटावणी घेवंक शकता जाल्यार ह्या परिस्थितीन देव तुका वयर काडटलो. I remember many years back, you know, I had a church in Bombay. म्हाका याद आसा खूब वर्सां पयलीं बोमाय शारान म्हाजी एक सभा चलताली And I used to do counseling there, and I used to just be for a day. I used to go by bus. आनी हांव बसीन वेतालो आनी एकूच दीस हांव थंयसर सारतालो. And most of the time I used to spend full night counseling the church. आनी सभार पाटी आख्खो दिवस हांव सभेनूच सारतालो फक्त कावन्सिलींग उपदेश दिवच्या खातीर. And I used to counsel right up 5 o'clock in the morning. आनी सकाळीं 5 वरां पासून सकाळी पासून कावन्सिलींग उपदेश दितालो. And I used to mentor the church over there. आनी थंयसर जी सभा आशिल्ली तांकां हांव फुडें काडटालो. And praise God, the church came up. आनी सभा वयर सरली देवा खारगां. And they were all very highly educated and professional आनी people. एकदम कृतत्वी आनी एकदम शिकलेली ती सगळी सभाची सदस्य आशिल्ले. I don't know, some situation happened. आनी हांव नकळो कितें तरी परिस्थिती घडले. And for me, whatever tithes I used to get from Bombay, आनी म्हाका जे कितें 10 वांटो बोमाय त्या सभेन सान मेवताले I used to get that money and use it in Goa. आनी तेच 10 वांटो घेवन हांगासर गोंयची सभा हांव चलयतालो. Because in Goa I had people who were not well off. कित्याक हांगा गोंयान म्हाजे लोक तितके पयशाचे बाबतीन फुडें नाशिल्ले. It is almost 14 to 15 years back. 14 ते 15 वर्सां आदी घडले. And I was so much dependent on that money, you know, for the church to run over here. आनी हांगासर सभा गोंयान चलच्या खातीर बोमायचे सभेचेर हांव त्या आदारान हांव आशिल्लो. Because that was good money that I got which I could bring and use. कित्याक एकदम बरें म्हाका रक्कम मेवताले ते रक्कम पयशे 10 वांटोचे रक्कम घेवन हांगासर गोंयांची सभा हांव चलयतालो. And one Sunday I went over there. आनी एक आयतारा दिवस थंयसर हांव पावलो. I used to go once a month. एक म्हयन्यान एकदांच हांव वयतालो. And the elder over there, आनी थंयसर जो फुडारी आशिल्लो he came on the podium and he said, from today there is no Pastor Dominic over here. This will not exist here. तो मंचाचेर आयलो आनी मागीर म्हणोंक लागलो की आयज सान हांगासर पास्टर डॉमिनिक येवचो ना आनी जी सभा आसा हांगासर सगळेंच बंद जातलें. I was not also informed. म्हाका तांच्यांनी पयले आदी तांच्यांनी कळोवंक It ना was a big shock in my life. आनी म्हाका एकदमूच हे थटकलें कशें. Because the church stopped, then I don't have the money. कित्याक जरी तर थंयसर सभा बंद जाली जाल्यार म्हाजे कडेन पयशे आसचे ना To run the church over here. गोंयची सभा चलोवच्या खातीर. I was totally broken. आनी हांव एकदम तुटलोलो. I wept, I cried so much. हांव रडलो आनी इतकेंच म्हाका दूख जालें Because I रडलो. know I used to spend nights and nights working with the church over there. कित्याक म्हाका माहिती आसा हांव रात सारतालें तांचे वांगडा काम करूंक Speaking with those members. आनी ती सभेच्या सदस्य कडेन उलोवंक And it was too hard for me. आनी ते घेवपाक म्हाका एकदम आगोड I जालें. came down to Goa. हांव गोंयान आयलो I cried for many days आनी खूब दीस म्हाका ते रडपाक आयले and I was broken. आनी एकदम हांव तुटलोलो निराश जाल्लो I stood up once again आनी परत एकदां हांव उबो रावलो and I continued my journey. आनी म्हाजी प्रवास हांवें चालूच दवरले. You see, many times you can be hurt by people who you think should not hurt you. आनी हे पळयात सभार पाटी आमकां कोणी तरी दूख दिवंक शकता जे मनशांनी आमी चिंतूंक नाशिल्ले की त्या मनशांनी आमकां दूख दिवंक जाता. Recently I was in touch with a person who was in Dubai. आनी हालींच म्हाका दुबय कोण एक व्यक्ती ताजे कडेन म्हाजी भेट जाली.
And she was basically, she had come down to Goa. She supported our ministry always. आणि ती गोंयान आयिल्ली आणि आमचे सोबेक सदांच तियेन तेंको दिल्ले And for a long time, she was not in touch with us. आणि खूब वेळाक ती आमचे आणि ताजे कांयच मेळप नाशिल्ले And recently I got in touch with आणि her. आलीच परतून हांवें तिका And she was so happy to listen to me. तिका फोन मारले आनी माझे जे उलोवप ताका एकदम बरें लागले And she खुशाल said, जाली. I have left the church आणि तियेन म्हटलें की आतां सभा हांवें सोडले because one pastor said these things to me. कित्याक एके पास्टरान म्हाका हे भाशेन He म्हटलें said such hurting words to me. एकदम म्हाका दुखयता तसले उतरां त्या पास्टरान म्हाका उलयले And that broke my life. आणि तीच उतरांनी माझे सगळे जिवीत How can तुटले a pastor be like this? कशे परी एक पास्टर एक प्रचारक हे भाशेन करूंक शकता And I started praying at home. आणि घरानूच रावन हांव मागणें सुरू केलें Then I explained to her, मागीर हांवें तिका सोजमणी दिले the head of the church is Jesus Christ. सभेची वडील जावन आसा जेजू ख्रिस्त You're going just through a process. तूं फक्त एक एक घडीचारांसान पासार You जाता don't hold that pastor. आणि त्या पास्टराक तुवें घट धरूंक न्हय Maybe a situation that has happened. घडीत एक परिस्थिती घडले Forgive that pastor. त्या पास्टराक तुवें बक्षिचे Bless the pastor. त्या पास्टराचेर आशीर्वाद And she दिवचे said, I have so many things against so many pastors. आणि त्या उपरांत तियेन म्हटलें की सोबार पास्टरा वयर म्हाका खूब कितें वायट दिसता So I said, do one thing. हांवें म्हटलें एक वस्त कर And her life is in a mess. आणि ताजें जिवीत एकदम She needs Jesus more than anything. त्रासान आसा आणि तिका गरज आसा खूब जेजू I क्रिस्ताची said, you forgive everybody. हांवें म्हटलें सगल्यांक सर्वांक तुवें बक्षिचें Bless them आणि आशीर्वाद घालचे and start going to a church. आणि परत आणि एकदां तुवें सभेन वयचे सुरू करचे You need to go to a church. गरज आसा की तुवें सभेन वचोंक It's जाय so very important to belong to a church. आणि एकदम म्हत्वाचें की खंयसर तरी सभेन तुवें रीक घेवची It is very important. एकदम म्हत्वाचें You cannot be an isolated Christian. आणि तूं फकत एक सुऱ्यान रावता तसलो क्रिस्तांव जावंक Many शकना people think that they can do everything. सवार जाणांक हे भाशेन दिसता की तांच्यांनी एक सुऱ्यान सगळे वस्तू करूंक जाता We have to come with the guidelines of what is a church. आनी आमी जे सभेन सभा कशी चलता ती फर्मावणेवन भितर आमी येवंक जाय So whatever your pain you're going through, सो तुजें दूख कितें आसा ते you're दुखांसान तूं hurt. पासार जाता Somebody has hurt you. कोणेन तरी तुका दूख दिल्लें आसा I remember some of my friends who came for church, म्हाका याद आसा म्हजे इश्ट हांगासर सभेन आयिल्ले and they are people who are well-to-do, highly educated, and very decent people. आनी ती एकदम बरे मर्यादेची एकदम मानादीक मनशां एकदम शिकलेली मनशां And they came and sat in one place. आनी ती एके जाग्यार येवन बसले One volunteer came, says, "Oot, oot, oot, फुडें बस." आनी एके वॉलंटियरान येवन तांकां एकदम उतरां उलयले ओट ओट गेट अप एंड सिट समवेयर एल्स They went and told, "Though you go and sit over there." आनी तांकां उठायले आनी दुसऱ्या जाग्यार बसयले After they sat in that place, आनी ते जाग्यार बसले उपरांत another volunteer came and says, "उठा उठा हिंगा चल फुडें ते थिंगा बसा." Another place. आनी दुसरे वॉलंटियर ते जाग्यार येयले आनी तांकां परत उठायले आनी दुसऱ्या जाग्यार बसयले And it happened the third time. Another volunteer came and made the person get up and go, you sit over there. आनी तिसरे पाटी तशें घडलें तिसरे वॉलंटियरान येवन तांकां उठायले आनी तिसऱ्या जाग्यार बसयले And these were my friends आनी ही जावन आसली म्हजी मित्र and very close friends. आनी एकदम लागशिल्ले इश्ट जावन आशिल्ले And they said, like, we are just come first time and how we are being treated over here. आनी तांकां तांच्यांनी म्हणलें की आमी पयलेच फाटी ह्या जाग्यार आयले आनी आमचो वेवहार कशे हे चर्चेन घडटा It's sometimes being so rough with people. आनी लोकांक एकदम खर वेवहार करतात लोकां I वांगडा agree, many things like this could have happened in your life. हांव मानता की सोबार असले वस्तू तुमच्या जिवितान घडोंक शकता The joy is, can you still love those people more? पूण खुशालकाय जावन आसा की जरी तर त्या लोकांचे तरी पूण तुज्यान तांचो मोग करूंक शकता That you still have the joy. की तरी पूण तुजे भितर खुशालकाय आसा That you will still, love that person who has hurt you. आनी तरी तुवें त्या मनशाचें मोग करूंक जाता जे मनशान तुका दुखयला पळय You see, these people who throw me out from there, आनी हे पळयात जे लोकांनी म्हाका भायर घातले ते जाग्यार सान one day they came back to me
एक दीस परत ते माझ्याशीच आयले The leader came and said, I'm sorry for whatever has happened. आणि त्याच वडिलान येवन माझे कडेन ताणें बोगसणे मागले आणि चूक मागली की I'll जे tell you कितें something. तांच्यांनी केल्लें If you are not been broken by someone, if you are not put down by someone, it is basically developing a character that in those things you can still come up. हांव तुमकां एक सांगता जरी तर कोण तुमकां सोकला उडयना कोण तुमकां दुखयना त्याच परिस्थितीन जावन आसा तुजो स्वभाव जो वयर सोदता त्या परिस्थितीन वाडटा त्या परिस्थितीन You see that lady from Dubai, ती बायल दुबयनसान you know, after I told her, you need to forgive all the pastors. हांवें तिका सांगलें की पास्टरांक तुवें बोगसणे दिवची गरज आसा त्या उपरांत You know what she said? तियेन कितें म्हटलें I am the egoistic person. तियेन म्हटलें की म्हाका खूब गर्व आसा It's my ego, that's why these things are happening. तियेन म्हटलें की ना ते म्हाजे भितर गर्व आसा म्हणून हे वस्तू हे भाशेन I करता. said, good, you only are saying something. हांवें म्हटलें बरें जालें की तूच कबूल करता की तुजे भितर गर्व आसा म्हणून So many times this ego, this pride, and many times is not allowing us. तर सवार पाटी आमची गर्व आमचें आप गर्व जें आसा आमकां आडायता आमकां फुडें सरोंक दिना Most people think that we know it all when we can do. No, we are learning. I am learning. सवार जाणांक अशें दिसता की आमकां सर म्हायती आसा आमकां सगळें खबर आसा ना आमी आजुनी शिकतात हांवूय आजुनी शिकता And you can, we tend to expect so many things and it might not come the way you want it. आनी आमी इतके वस्तूची आमी आशा दवरता आनी आमकां जाय त्या भाशेन आमकां घडयत मेवचें ना So you need to make your mind strong. सो गरज आसा की तुवें तुजें मन बलवंत करूंक जाय Yeah, and I encourage each of us, you know, today I thank God for the church that, you know, we are mentoring. आनी हांव दर एकल्याक हांव उमेदीन हाडटा आनी देवाक हांव आर्गां दिता आमचे सभा खातीर जी सोबेक हांव फुडें काडटा आमी फुडें काडटा Many reports we're getting is that people are saying, now we are praying with all our heart. आनी आमकां खूब रिपोर्ट मेळटात ह्या वेळान ती म्हणटात की आतां आमी आमच्या सगळ्या काळजांसान आमी मागणें करतात Now we are seeing results. आनी आतां आमकां मागणेचें फळ Now we are feeling so many things. आनी आतां आमकां सबार वस्तू आमकां अनुभव मेळटा Now we have greater victory. आनी आतां आमकां वर्ते आमकां जोईत मेळटा Because we have learned to pray. कित्याक आमी शिकल्यात मागणें करपाक Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा Many things like this happen. सबार वस्तू हे तरेन घडले Many people, they don't. I want you to remember when you came and the Lord touched you, how good you felt about Jesus. Keep that goodness, whatever happens down the line. The joy of the Lord is your strength. म्हाका जाय की जेन्ना तुमी पयलींच देवाशी हायले जेजूशी हायले तुमकां जे ते उमेद आनी तुमकां बरेपणाचो अनुभव जे आशिल्ले तेच बरेपणाचे अनुभव तुमी चालूच दवरचे कितेंय जाल्यार कितेंय जावनी कसलेच तुमचे परिस्थिती घडोनी पूण जेजूचे ताकद जेजू देवा दोनयाची खुशालकाय जावन आसा तुमची ताकद 2 Timothy chapter 1 verse 7. For God has not given us a spirit of fear, but of power, of love and of a sound mind. दुसरी तिमोथी पयली आवेसवड 7वी वडी कित्याक देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजूत करिना पूण देवाचो आत्मो आमकां घटायन भरता All of you know this scripture. आनी सर्वांक तुमकां ही शास्त्राची वळख आसा Proverbs 28 verse 1. म्हणण्याचें पुस्तक 28 आवेसवड पयली वडी The wicked flee when no one pursues, but the righteous are bold as a lion. कोणूच फाटी लागनासतना नश्ट पळोवन वेता पूण प्रमाणीक एका शिवा भाशेन भियेनासतना उबो रावता Yeah. Whatever is your situation, you are the lion. कितें तुजी परिस्थिती जावनी तूं एका शिवा परी Yeah. When you are the righteousness of God, जेन्ना तूं जावन आसा देवाचें प्रमाणीकपण say you are the righteousness of God. म्हण की हांव देवाचें प्रमाणीकपण Maybe there are things still not right in you. It will fall off. You move the way God wants you to be. घडीत तुजे भितर जे वस्तू आसा ते सारके न्हय चुकलेले आसा ते सगळे
नाच जातले गरज आसा की तुवें देवाक जाय तशें तुवें फुडें सरोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Many times people feel rejected. आनी सवार पाटी लोकांक नाकारणी घडटा. You feel, others don't want you. आनी तुमकां दिसता की लोकांक तूं नाका. Psalms 5 verse 12. स्तोत्र 5वे आवेसवड 12 वडी. For you, O Lord, will bless the righteous and will favor you. You will surround him as with a shield. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्परा तूच आशीर्वाद दिताय. धाला वरी तुझे बळेपण तांकां राखता आनी सांबाळटा. Hallelujah. If you are rejected, you Sorry. feel rejection. जरी तो तुका नाकारणी आसा आनी तुका नाकारणी भोगता It जाल्यार is God will bless you देव तुका आशीर्वाद दितलो and surround you with his shield. आनी देव तुका धाला वरी तुझे बळेपण तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. And there will be favor on your life. आनी तुझे जिवितांत देवाचो फावर आसतलो. God is also not a God of confusion. आनी देव एक उचांबळाचो देव न्हय. 1 Corinthians chapter 14 verse 33. For God is not the author of confusion but of peace, as in all the churches of the saints. कित्याक देव गडबडाचो देव न्हय पूण शांती समाधानाचो जशे भक्तांच्या सगळ्या सोबांनी चाल आसा. Today I encourage you, आयज हांव तुमकां उमेदीन हाडटा. a new time is coming for you. एक तुमकां एक नवे वेळ सुरू जाता. God is not going to condemn you. आनी देव तुमचेर फॉर्मोन मारपाचो ना. Wherever you have done wrong also. जिसो तुजे चुकलेलो आसा थंयसर देव तुका फॉर्मोन मारचो ना. It is the devil who condemns you. पूण देवसार आमचेर फॉर्मोन मारता. Christ died for you. जेजू क्रिस्त तुज्या खातीर मेलो He has taken away all your condemnation, आनी तुजे सगळे फॉर्मोन आपल्याचे ताणें घेतलेले all your आसा. negative thoughts, सगळे तुजे नाकारणी चिंतना everything that has happened to you. दर वस्तू तुका जे घडोवन आयिल्ले So आसा God is not condemning you. तो देव तुजेर फॉर्मोन मारिना. God has given you a place. देवान तुका एक जागो दिल्लो आसा. He has made you sons and daughters. ताणें देवान तुमकां पूत आनी धुवो केल्ले आसा. I encourage all of you, सर्वांक हांव उमेदीन हाडटा. learn God's word. देवाचें उतर शिकात Start praying आनी मागणें करूंक सुरू and करात God will raise you up. आनी देव तुमकां वयर उबारतलो. Amen. आमेन. Father God, I pray in the name of Jesus सोनीचे बाबा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव प्रार्थना करता that whatever confusion, whatever fear is there, whatever anxiety is there for the future or in their lives, it will change in the name of Jesus. कसले तरी गडबड, कसले तरी भंय, कसले तरी उचांबळ जे लोकांच्या मनान आसा फुडारा विशीं हे सगळे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परिवर्तन जातले. God will give you perfect peace. देव तुका पूर्ण शांती दितलो. God will give you a new life. देव तुका एक नवे जिवीत दितलो. God will give you a new beginning. देव तुका एक नवे सुरवात दितलो. God will give you a new start. देव तुका एक नवे सुरवात करतलो. Be in prayer always सदांच मागण्यांत तुमी रावचे. because God is your shield. कित्याक देव जावन आसा तुमचो धार. God is your fortress. देव जावन आसा तुमचो किल्लो. God is your protector. देव जावन आसा तुमकां सांबाळटा. You need to get closer to God every day. आनी गरज आसा की दर दिसा तुवें देवाशी लागीं लागीं येवंक In जाय. prayer, God will raise you up. मागण्यांत देव तुका उबारतलो. Believe a new time is coming for you. आनी हें सत मान की तुका एक नवे वेळ I येवपाची pray for आसा. those who are going to financial problems. हांव जे लोकांक एक पयशाच्या त्रासान सान ती पासा जाता तांचे खातीर प्रार्थना करता. God will make a way for you. देव तुमकां एक वाट करतलो. God, you're having marriage problems. ओ तुमचे काजारे जिवितान संकश्ट आसा. God will unite you. देव तुमकां एकवटान हाडटलो. Whatever difficulty you are going through, कसले तुमकां संकश्ट आसा, आगोड परिस्थिती आसा, a new time will come to you. एक नवो वेळ तुका सुरू जाता. If there are women who are pregnant, जी गुरबेस बायलो आसा there'll be protection for you. तुमचे जिविता वयर राखण आसतलो. I pray in the name of Jesus जेजूच्या नांवान हांव प्रार्थना करता that you will rise up.
की तूं वयर उप्रासतलें as a lion एक शिवा परी in the midst of this ह्या situation, सर परिस्थिती मध्ये कात and God will protect you आनीक देव तुका and सांबाळटलो God will lead you. आनीक देव तुका फुडें Those काडटलो who are having families जे लोकांची घराबे आसात working abroad, घरची आसात जे भायर कामाक आसात God will protect you. देव तांकां राखतलो God will bless you. देव तुमकां आशीर्वाद दितलो In Jesus' name, जेजूच्या नांवान I pray. हांव प्रार्थना करता Amen. आमेन See you, see you, see you.